नमन करता। आयच्या ह्या कार्यावळीक आमचे श्री रवी चॅरिटेबल ट्रस्ट, पार्वती ट्रस्ट आणि आमची आदिवासी महिला गट बचत आदिवासी महिला बचत गट आयोजित आज कार्यक्रमात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। आमची मदीं हाजेर आसा आदले सरपंच माजोमीत, एक धडाडीचे व्यक्तिमत, एक समाजकार्य करपी म्हणून सगळ्या गोंयभर काणकोणभर फेमस आमचो दया गांवकर, आमचे उपाध्यक्ष आमची सुरेशबाई, आमचे एक्स पंच पायक बाब नागेश बाब, आमचो सुनय आणि महिला गटाचे सगळे पदाधिकारी। आयज एक उद्देश घेवन भायर सरला काम करपाक की खंयचो गांवचो भुरगो, खंयचो आमचो एक तो ग्रामीण भागाचो तो खंयचो भुरगो फाटल्यान पडचो न्हू। जे आमचे काणकोणाक जे सिटी म्हणटा त्या काणकोणाचे सिटी म्हणल्यार चावडे फेमस, जे चावडे वयल्या भुरग्यांक शिक्षण मेळटा, जी सोय मेळटा ती काणकोणच्या सगळे ग्रामीण भागाक मेळची, ह्या उद्देशान आमी हे कार्य करपाक फुडें सरले आसा। म्हाका एक सांगून दिसता की आमी इतलीच वर्सां हे ग्रामीण भागात भोंवता। एक पंचायतीन आदलो सरपंच जावन सुद्दां जे पार्वती परिवार जे कार्य करता, म्हाका दिसता सबंद गोंयभर इतले वावर कोणूच करना जे तुमच्या ह्या ग्रामीण भागांतल्यान जाता। हांव खरेंच तुगेलें काळजांतल्यान अभिनंदन करता आमच्या दया बाबाचें। तुमी त्या मनशा बरोबर रावपाक जाय, कित्याक हांव म्हणटा जो कार्य तुगेलो मनीस करता, सरपंच आसूं, सक्रीय राजकारणां आसूं किंवा नासूं, पूण तो तुमचे खातीर वावर करता, हे तुमी जाणीव घेवपाक जाय, कोण जावं तो। हांव तुमकां एक स्पेसिफीक मनीस आनी हांव एक खंयच्या राजकारणी पक्षांतलो उलयना, हांव उलयता आसतना म्हणटा जो मनीस तुमकां पावता तुमचें कर्तव्य जाता तुमचें परत पावपाक जाय। एक आदार तुमचो समज करता, तुमकां कोण पावता, तुमच्या आदारान कोण हातभार लायता तें तुमी सदां लक्षांत दवरूंक जाय। कित्याक हे आयज खूब जाल्लें आसा की खूब लोकांनी पळयल्लें आहा राजकारणी हे फक्त लोकांक यूज करता, पूण थोडे राजकारणी ते नासून सुद्दां लोकां बरोबर रावता, तेंचे बरोबर तुमी रावपाक जाय, तुमी दाखोवपाक जाय आमी गांव एक आहा, राजकारण येतले वयतले, आमच्यातले नगरसेवक जावं आनी कोण राजकारणी येतले वयतले, पूण जो कार्य करता, जो लोकांक वावर करता तेंचे बरोबर तुमी रावपाचें। दुसरी गजाल, केन्नाय हो शिक्षणाचो जेन्ना एक दया आमच्या एक प्रश्न घातलो की स्कुलां बॅगां आमची थोड्या कडेन परवडना, भुरगीं तुगेले बॅगां फुटली गेल्यो आसा, म्हणजे आमी अवश्य करचें। बॅगाचेच म्हण न्हय, पूण हांव म्हणटा आसतना हांव सगळी समाजाच म्हणटा, सगळ्या हातूंतल्यान विकास जावंक जाय। विकास म्हणल्यार रस्तो, उदक, लायट न्हय तर प्रत्येक तुगेलो मनीस सगळे हातूंतल्यान वयर सरपाक जाय। जे जावं तुमचें आतां खेळपाचें जें जावं, स्पोर्ट्स जावं, कल्चरल डान्स जें जावं, बाकीचे आनी खंयचे तुगे भुरग्यांक आवड आहा त्या आवडी प्रमाणे त्या भुरग्याक तुमी घाला। आज आमच्या एरियेन मडगांव सिटी जावं पणजे सिटीन भुरगीं म्हणटा मोबायलान आहा, भुरगो भायर सरूंक सोदना, मोबायलाक तेणें आपले दोळे पाड करून गेला, आपल्या हेल्थ पाड करून गेला। पूण आयज त्या ग्रामीण भागांत तुमी खेळपाक भरपूर जागा आहा, जे भुरग्याक आवड आहा त्या भुरग्याक आवडी प्रमाणे तेतून तुमी घाला, तेजेर भुरगोय तुगेलो दिसभर तुगेलो ऑक्युपायड उरता, व्यस्त उरता, म्हणटकीर ताका खंय तुगेलो भायर वचपाक आनी व्यसनां धरून खंयच्याय हितून तो लागना, म्हणटकीर तुमी हेजेर बी लक्ष घालचें। आनी हांव मागता दया तुमी आमचे कडल्यान समज स्पोर्ट्साचें जावं कल्चरल जावं खंयच्या खंय तुमकां हातभार लागता जाल्यार तुमी आमकां उलो मारचो, कित्याक आमकां जाय आमचो समाज आमचो गांव वयर सरलो। की तुमी गव्हर्मेंट जशें सुरेशबाईन सांगलां गव्हर्मेंट हेतून कित्याक करता, आमी कोणाक क्रिटिसायज करपाक आनी हेका लागून काम करना। आमी काम करता आसतना लोक म्हणटा थोडे NGO सदां गव्हर्मेंटाक क्रिटिसायज करता, पूण आमी NGO आमी एक ट्रस्ट उगडला, ट्रस्ट तुगेलो हें केला की आमी ट्रस्टा माध्यमांतल्यान बारीक समाजाक वावर करता, बारीक समाजाक पावपाक खंयचो आमचो ग्रामीण भागाचो भुरगो फाटीं उरचो न्हू हे एकूच माध्यमांतल्यान आमी हे चॅरिटेबल ट्रस्ट हे मुखार सरपाक आमी आमचे जोडपावलान आमची सगळीं मेंबर्स आहात। एक केन्नाय तुगेलो मनीस केन्ना तुगेलो करूंक शकता की तो निस्वार्थी मनान काम करतना। हांव म्हाजे एक मोठेपणान सांगूंक शकता की आमचे मेंबर्स आहा ताका खंयचे स्वार्थ ना,
कित्याक आयज आमी काम करता आसतना एकच उतर समज आमी सांगलें की आमकां हें करपाक जाय जाल्यार म्हाका सगळीं कमिटी मेंबर जाल्यार आमी सगळीं मेंबरांक एक उतरान मेळटा की आमी करया. हेच मोठेपणान हेच तुगेलें एक समाजकार्य म्हणटा तें. समाजकार्य करता आसतना अडी अडचणी खूब येता, आमकांय बी येता, पूण ते अडी अडचणीक तुगेलो फाटल्यान दवरून मुखार सरपाक आमचे देवाचो आशिर्वाद जावं या मल्लिकार्जून देवाचो आशिर्वाद जावं सगळ्यांक लोकांचो तुमच्या जाणटी मनशाचो सगळ्यांचो आशिर्वाद आसल्या कारणान आमी मुखार सरूंक शकता. हांव इतलेंच सांगून आयज म्हाका तुमी आपयलो, म्हाका केन्ना तुगेलो कोणी आपयल्ले कडेन एक बरें म्हाका योग मेळटा, मार्गदर्शन मेळटा, तुमचें सगळ्यांक सहकार्य मेळटा. कित्याक जेन्ना लास्ट टायम जेन्ना तुगेलो इजुदोर फेर्नांडीस आमदार आसलो तेन्ना सुद्दां म्हाका ह्या ग्रामीण गांवांत भोंवपाचो एक मेळ्ळो, म्हाका टायम मेळ्ळो, म्हाका तुमच्या लोकां कडेन एक संपर्क सादपाक मेळ्ळो. तो संपर्क एक आमी करता तो हो संपर्क फक्त राजकारणात न्हू, तर आमी करता तो एक मनीसपणाचो, समाजकारणाचो. म्हणजे त्या संपर्कान आज म्हळ्यार आमचे एक लोक आमचो तशेंच आहा. कित्याक आमी पळयता आसतना आमी केन्ना तुगेलो एक मनशाक ह्या गांवच्या लोकांक राजकारण ह्या अर्थान पळयना. आमी पळयता आसतना आपलो भाव आपलो गांव म्हणून पळयता. आनी ह्या गांवाक आमी आयज न्हू तर आमी हे प्रत्येक वर्स न्हू आमी जेन्ना म्हळ्यार हांव तुमी आमकां उतर दिवता की जेन्ना म्हळ्यार आमचें जिवन आहा तेन्ना म्हळ्यार आमी ह्या लोकांचे तुमचे बरोबर आमी आसतले. इतलो सांगून तुमी म्हाका ह्या जाग्यार आपयलो ही आज बारीकशी भेट. आनीक समज तुमकां खंयच कितें आहा, तुमी गांवच्या लोकांक केन्नाय आमचे जय बाबा सांगपाचा म्हाका एक कॉल करपाक जाता. हांव म्हाका सांगता इंडिविज्युअल प्रत्येक लोकां खातीर आमी आसात. आमी फक्त तुगेलो एक ट्रस्ट आनी फक्त गांवा खातीर म्हूण न्हू, एकट्या इंडिविज्युअला खातीर संस्था ही इंडिविज्युअल लोकांच्या प्रत्येक दाराक पावपाची संस्था आमी हें केल्ल्या. म्हणजे तूं केन्नाय उलो मारा आमचे बरोबर आसतले. आनी परत एकदां हांव दया गांवकर आमी ताका सरपंचूच म्हणटा उलो मारता, तुमचे हांव मना काळजांतल्यान हे तुमकां हांव दिनवास दिता. तुमकां हांव बरें आरोग्य दिवं, देवान तुमकां अशेंच तुमगेलें कार्य करपाक तुमचो हातभार असोच उडोवंक म्हण हांव सांगून सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं.